तुम्ही दिल्ली आसले, तुम्ही सीएम पार्टी प्रेसिडेंटाक मेळ्ळे, तशें आनी सिनियर लिडर्सांक मेळ्ळे. कितें डिस्कशन कितें सांगलां गोवा खातीर? 27 तारीख पासून आमचे पार्लिमेंटाचें सेशन चालू आसलें. त्यामुळे हांव पार्लिमेंट सेशनाक लागून दिल्ली आसलो. ह्या वेळाचेर केवळ राष्ट्रपतीचें भाशण आनी नवीन सगळे जे मंत्रिमंडळ जालें तेचें इंट्रोडक्शन प्रधानमंत्रीजीन केलें आनी मागीर त्या राष्ट्रपतीच्या भाशणाचेर चर्चा आनी मागीर ताचेर उत्तर दिवपाचें काम प्रधानमंत्रीच्यान. त्यामुळे काल आमची राज्यसभा सोंपली काल आनी पयर लोकसभा आनी त्यामुळे आमी ह्या हातूंतल्यान मध्यंतरी मुख्यमंत्री आयले आनी त्यामुळे हांव आनी सीएम आमी दोगूय जाण आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाजीक मेळ्ळे. आमी जे ऑफिस आमची बिल्डींग बांदपाक सोदतात ते सगळे प्रक्रिया पूर्ण जाल्ली आसा. तेचो प्लॅन पास करून वगैरे त्यामुळे एका फावंडेशन स्टोन घालूंक जाय आशिल्लो आनी त्यामुळे आमी मुद्दम तेंचो टायम घेवपाक लागून तांकां मेळपाक जाय आशिल्लें ऑफिशियली. तांच्यांनी कांय डेट्स दिल्यात ते आमी आमचे हाचे प्रमाणे पळयतात आनी जुलय म्हयन्याच्या एंड पर्यंत फावंडेशन स्टोन केन्ना जातलो आनी एकूण इलेक्शन म्हणून चर्चा टोटल लोकसभा आनी येणाऱ्या दिसांनी वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसात त्या संदर्भातली चर्चा म्हणून आमी तांचे कडेन मेळिल्ले. बाकीचे जे आमदार मंत्री वचून मेळटात तेंचे वेगवेगळे आपापल्या खात्यांतले जेंकां मेळूं जाय. कांय मंत्री आसात ते मेळटात आनी कांय आमदार जे वचून मेळटात ते नवीन मंत्रिमंडळ जालें, कांय जाणांचे पयलींचे संबंध आसा आनी त्यामुळे तांकां ते विशीस दिवपाक लागून मेळटात. गडकरीक बा मेळ्ळे तितून कितें हें आसा? आपयला तांकां कितें गोंयान येवपाचें आसा म्हणून? गडकरी जी आमची राज्य कार्यकारिणी स्टेट एक्झिक्युटीव मिटींग जी आसा ती 12 तारीख जाता गोंयान जाता. गोंयान जाता आनी ती आमी तालिगांव कम्युनिटी हॉलान करतले. आनी तेच्या पयलीं 11 तारीख गडकरी जी येतात आनी जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा जो आसा त्या एअरपोर्टाक कनेक्टींग जो फ्लायओवर केला तेचें म्हाका दिसता गव्हर्मेंट उद्घाटनूय करतलो आनी त्यामुळे ते दीस ते करता आनी 12 तारीख आमची स्टेट एक्झिक्युटीव जातली आनी मागीर ते दनपारां त्या दीस स्टेट एक्झिक्युटीव कमिटीक ते येता मुद्दम स्टेट एक्झिक्युटीव कमिटी आनी त्यामुळे ते येतात म्हणटकच सरकाराचो एखादो कार्यक्रम तांच्या डिपार्टमेंटाचो आसा तो आदले दीस करतले आनी वयतना चड करून ते आनी एक जो फ्लायओवर करपाचे आसा हांगा दाबोळे एअरपोर्टाचेर ताचोय ते फावंडेशन घालतले. सो दोनूय कार्य त्यामुळे पार्टीचेंय काम जालें आनी तांचे डिपार्टमेंटाचेंय तांचें काम जालें म्हणून ते येतात. ओके.